किर्तन 140 आनी स, साम 146. तारण दितेल्या देवाची स्तुती. आलेलुया. आत्म्या म्हज्या, सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हजी जीणभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो. फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरनाकात, मनशापुताचेर पातयेवन रावनाकात, कित्याक सोडवण करूंक तो शकना. प्राण सोडलो म्हणटच मातयेक तो परतून वेता. त्याच दिसा सगळ्यो ताच्यो येवजण्यो नाच जावंक पावतात. जाका जाकोबाचो देव आदार दिता, जो सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता, तो करोस बागी, कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी संवसार, दर्यो आनी तांतू आसा तें सगळें. तो ससनाक विश्वासीपण सांबाळटा. दगदगतेल्यांक तो नीत करून दिता, भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता, कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडटा, बागवल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. सर्वेस्पर पारख्यांक राखता, अनाथांक आनी विधवींक सांबाळटा, पूण नश्टांची वाट वांकटी करता. सर्वेस्पर ससनाक राजवट चलयता, तुजो देव सियोना, ससनाच्या ससनाक.